पवित्र आत्मा जेजू क्रिस्तान आमचेर धाडलो व्हडांतले व्हड देवा देणे सुभामपणान आमचेर देवले ये पवित्र आत्म्या ये देवा देण्यान राव आमचे सोवे राव आमचे सोवे. बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावेन आमीन. सोरेस्पो तुमचे सवे आसूं आणि तुमचे सवे आसूं. आयज पवित्र आत्म्याच्या येण्याचो आयतार. पास्कांचो 50 दिसाचो पवित्र काल ही परबे वरवीं सुपूर्णायेक पावता. हे दोबाजीक परबेच्या संभरमणेक आमचो विशय हो पवित्र आत्मो घेयात. पवित्र आत्मो आमकां पवित्र करता, आमच्यो अस्कोतायेन बोळ जाता, आपल्या साथ देण्यांनी आमचें जिवीत गुणेस करता. आयची ह्या दोबाजीक परबेन पवित्र आत्म्याची देणी आमकां फावो कर म्हूण मागतना ताच्या आदारान आमच्या पवित्र सभेच्या बरेपणाक हे साथ देण्यांचो वापर करून हे मिसाचे बेटेन आमचे खातीर मागुया. आणि पवित्र रितीन फाट परी वांटो घेवचे खातीर आमची पातकां ओळखून घेवया. हांव पातकी सर परिदार देवा आनी तुमकां भाव भयणीनो म्हजो गुन्यांव उच्चारून सांगता. मरणाची चिंतून आनी तोंडान उच्चारून वायट दारून बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यात. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो व्हड अपराध. ह्या पासत बंदीन सदां सांकवार मरे सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनंती करात म्हूण प्रार्थना मागता. सर परिदार देव आमची काकूत करूं आनी आमची पातकां बगसून आमकां ससनाच्या जिविताक पावोंक. आमीन. सोमिया काकूत कर, सोमिया काकलूत कर, क्रिस्ता काकूत कर, क्रिस्ता काकलूत कर, सोमिया काकूत कर. सोमिया काकलूत कर. मोहिमा देवाक उत्सर्गी आनी शांती ताच्या इश्टा संवसारी सोरेस्परा देवा सर्गीच्या राया सर परिदार देवपाक आमी तुका नमस्कार करता. आमी तुका दिन वाचता. तो तुज्या वैभवा पासत आमी तुका वखाणटा. सोमिया जेजू क्रिस्ता बापाचे एकल्याच पुता सोमिया देवा देवाचे शेलये तूं संवसाराचे पाप काडटाय. आमची काकूत कर. तूं बापाच्या उजव्याक बसलाय. आमचे मागणे आयकून घे. कित्याक पवित्र आत्म्या संगाती देवा बापाचे मोहिमेन जेजू क्रिस्ता एकलोच तूं पवित्र, एकलोच तूं ईश्वर, एकलोच तूं परेस्पर. आमेन. प्रार्थुया. हे मीस भेटयता मेरशे साबणेच्या मानाक अनिशा आनी एरन कोस्ता तांचे पासत आनी हेरूय जी कोण आपणाचो वाडदीस संभ्रमता तो कासाराचो दीस पाळटात तशें जी कोण पिडेत आसात तांचे पासत मागुया. देवा आमच्या सोर परिदार बापा आयच्या दिसाच्या दोबाजीक समारंभा वरवीं सोर देसा आनी लोकां मदें विस्तारलोले तुजे पोरचेक तूं पवित्र कोत्ताय. शेकांचेक प्रितुमेचेर पवित्र आत्म्याची देणी सुभावपणान ओत आनी जें काम शिवटमनाचे परगटणे सुरवेक तुवें ओचपांनी घडोवन हाडले तेंच दयाळपणी आमच्याय काळार पवित्र आत्म्यान भरलेले भाट्या उद्देशी फुडें व्हर म्हूण आमी मागता. आमच्या सोम्याचे पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुजे आनी पवित्र आत्म्याचे एकपणान जियेता आनी रासवत उलयता सासनाच्या ससनाक. आमीन.
धर्मदुताच्या इतिहासावेलें वाचप. 15व्या दिसाचे परबे समय ती सगळीं एके सुवातेर जमलेलीं आसतना आवशीत झमझमीत वाऱ्या सारको स्वर्गावेलो एक आवाज आयकूंक आयलो. ह्या आवाजान ती आसलीं तें आख्खें गोल भरलें आनी उज्याच्यो कश्यो जिबो तांकां दिश्टी पडल्यो. त्यो फाटल्यो आनी तांचेर एक एकल्याचेर बसल्यो. ती सगळीं पवित्र आत्म्यान भरलीं आनी आत्म्यान दिल्लो गूण घेवन ती परक्यो भासो उलोवंक लागलीं. मोलबा खाला आसलेल्या दर एका राष्ट्रांची भक्तिवंत मनशां जेरुसल्याक बसतेक आसलीं. हो आवाज आयकून खूब लोक एकठांय जालो आनी आपली जण एकल्याची भास ती उलयता ती आयकून सगळीं घुस्पलो. तटाकून आनी अजाप जावन लोक म्हणूंक लागलो, ही उलयता ती सगळीं गालिलियेकारां न्हय? आमचे मदें जण एकल्याचे देशी भाशेन ती उलयतात म्हूण आमी आयकता तें कशें तर? पार्ती, मेदिया आनी एलामीत, मेसोपोटेमियांतलो, जुडियांतलो आनी कापासोदेरियांतलो लोक, पुतुसांत आनी आजियेंत, फ्रिजियेंत आनी पाल्फियेंत, इजिप्तांत आनी सिरेना लागीं आसलेल्या लिबियाच्या प्रांतांत रावपी रोमांतान आयले बेटनार, जिदेव तशेंच नवशीस, क्रेतकारां आनी आरबी आनी सोमेज देवाची श्रेश्ठ कर्तुबां ती आमची खाशा भासांनी पुरगोडटात म्हूण आयकता. देवाचें उतर हें. आयकलेल्या देवाच्या उतराक आमचो जबाब जावं दी. तुज्या आत्म्यांक दाट सरेस्परा आनी प्रितुमीचें रूप नवें कर. ज्ञान म्हणुया. तुज्या आत्म्यांक दाट सर्वेस्परा आनी प्रितुमीचें रूप नवें कर. आत्म्या म्हज्या सरेस्पराची स्तुती कर. सरेस्परा म्हज्या देवा, कितलो तूं व्हडतो, कितली विचित्र तुजी कर्तृत्वां सर्वेस्परा. तुज्या वसोर्यांनी प्रितूम उपोट भरल्या. जबाब. तुज्या आत्म्यांक दाट सरेस्परा आनी प्रितुमीचें रूप नवें कर. तूं तोंड मात दाम, ती घाबरतात. तूं प्राण मात काड, ती मरून दुल्लीन परततात. पूण तुजो सुवास सोडशी जाल्यार ती रोचून येतात आनी प्रितुमीचें रूप तूं नव्यान करताय. जबाब. तुज्या आत्म्यांक दाट सर्वेस्परा आनी प्रितुमीचें रूप नवें कर. सरेस्पराक महिमा सदांकाल. सरेस्पराक आपल्या कर्तृत्वांनी संतोश मेलूं. जसो सरेस्परा सभें आसा म्हजो संतोश, तशी ही म्हजी उतरां ताका संतोश दिवं. जबाब. तुज्या आत्म्यांक दाट सरेस्परा आनी प्रितुमीचें रूप नवें कर. बागयोन पावलून कोरिंतकारांक बरयलेले पयले चिटी वेलें वाचप. बावा भयणीनो, पवित्र आत्म्याच्या बोला विणें जेजू सोमी अशें कोणाच्यानूच म्हणूंक जायना. वेगवेगळीं आत्मीक देणी आसात पूण एकूच आत्मो. वेगवेगळ्यो चाकऱ्यो पूण एकाच सोमयाच्यो चाकऱ्यो त्यो. वेगवेगळीं कामां पूण सगल्या सगळें करता तो देव एकूच. सगल्यांच्या फायद्या पासत जण एकल्याक एके भाशेन आत्मो दिलोलो दिसती पडटा. खरेंच जशी कूड एक पूण तिका जायते सांदे आसात आनी कुडीचे सगळे सांदे पुश्कोल जावनूय एक कूड घडटात, तसो क्रिस्त. खरेंच आमी जुदेव आनी ग्रीक गुलामां आनी स्वाधीन सगळींच एकाच आत्म्या सोवें पवित्र स्नान घेवन एक कूड जाल्यांव आनी आमा सोमेस्तांक एक आत्मो पियोंक दिला.
देवाचें उतर हें उद्गाराक सगळीं उबी रावया. हालेलुया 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 हालेलुया. पवित आत्म्या देवून ये बावार्थ्यांची काळजां भर. तुज्या मोगाच्या उज्यान आमची काळजां लासूं दी. हालेलुया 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 हालेलुया. सोरेस्पो तुमचे सोबे आसूं. आनी तुमचे सवे आसूं. जुवा प्रमाणे जेजू क्रिस्ताचे शिव वर्तमान. मोहिमा तुका सोम्या. जेजू पुनून जिवंत जालो तेच सांजे म्हणजे सकाळच्या सातोल्याच्या पयल्या दिसा शीत जमलेले आनी थंयची दारां जुदेवाचे भिरांतीन बंद करून दवरलेली. जेजू भितर सरलो आनी ताचे मदें उबो रावलो. ताणें ताका म्हणलें, शांती तुमकां. हें म्हणून ताणें ताका आपले हात आनी आपली कूस दाखयली. सोमयांक पळोवन शीस खुशाल जालें. नव्यान जेजून तांकां म्हणलें, शांती तुमकां. जसो बापान म्हाका पाठयला तसोच हांव तुमकां पाठयतां. अशें उलोवन ताणें तांचे स्वास सोडलो आनी तांकां म्हणलें, पवित्र आत्मो घेयात. जाची पातकां तुमी बक्षिशात ती ताका बक्षतली आनी जाची पातकां तुमी बक्षिनात जाशात ती ताका बक्षोची ना. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान हें. वाकाणी तुका क्रिस्ता. प्रितीच्या भणी भावनो, जोकेनो आंतोनियो रोसिनी एक व्हडलो फामाद इटालियन कंपोजर. रोसिनी एक फावटी जेन्ना ताचो आपणाचे कॉन्सर्ट करतालो तेन्ना फ्रांस देशाचो राजा आसलेलो. ह्या राजाक ताचे इतले आवडले की ताणें ताका एक गिफ्ट दिलो, एक वॉच दिलें. आनी हे वॉच तो पळोवन तो इतलो खुशाल जालो. ती वॉच ताणें बरें करून दवरलें, ताचो बरो सांबाळ केलो. आनी थोड्या वर्सांनी हे वॉच काडून तो आपणाच्या इश्टाक दाखयता. आनी जेन्ना तो इश्टाक दाखयता पळय तेन्ना तो इश्ट पळयता आनी म्हणटा, पळय हें काय बरें वॉच, पूण ह्या घडयाळाचो व्हॅल्यू तूं नकय. ह्या घडयाळाचो व्हॅल्यू तूं नकय. तो चाप जालो. रोसिनी हो चाप जालो आनी ताका म्हणूंक लागलो, कितें म्हणटाय तूं. पळय तेन्ना ताणें तें घडयाळ मातशें दी आपणाच्या हातान घेतलें आनी थंयसर एक सिक्रेट स्प्रींग आसलेलो. ह्या सिक्रेट स्प्रिंगाक ताणें हात लायलो, दामलो जाल्यार एक भितरल्यान केस आसली ती उक्ती जाली आनी केसी भितर थंयसर एक फोटो चित्रायलेलो आसलेलो, पेंटींग. कोणाचो? रोसिनीचो. पेंटींग पळोवन तो अजाप जालो. इतली वर्सां हे घडयाळ ताचे लागीं आसलेले, पूण ह्या घडयाळाचो मोल, सारको मोल, खरो मोल तो नका आसलेलो. प्रितीच्या भयणी भावांनो, पयत स्नाना दिसा आमकां पवित्र आत्मो फावो जाला. हो पवित्र आत्मो आमचे भितर आसाच. दुबावेरेत सगळ्यांक हे पवित्र आत्म्याचे देणे पयत स्नाना दिसा मेळना. थोड्यांक तिरावणे संस्कारा वरवीं पवित्र आत्म्याची देणी आनी फळां फावो जाल्यात. आनी दिसान दीस तोच देव जेन्ना आमी मागता तेन्ना आमकां पवित्र आत्मो फावो करता. प्रितीच्या भयणी भावांनो, हांगासर ही कॉफी आसा. ही कॉफी जेन्ना ही कॉफीन आमी साखर घालता, जेन्ना साखर घालता ही कॉफी गोड जातली ना. कॉफी गोड जावपाक ना. साखर घाल्या कॉफी आसा, पूण कॉफी गोड जावपाक ना. कित्याक? साखर आसा भितर, पूण ही साखरेचो वालो तर जातलो तो जाल्यार आमी ही कॉफी धुवंक गरजेचें. आनी जेन्ना आमी धुवयता ही साखर आसा ती विरता
आनी साखर विकता आनी कॉफी गोड जाता. तेच भाशेन पवित्र आत्मो आमचे भितर आसा. पूण हो पवित्र आत्मो खरेंच आमचे जिवितान फळ दितलो जाल्यार आमच्या जिवितान आमी ह्या पवित्र आत्म्याचो फायदो काडटलो जाल्यार आमी पवित्र आत्म्याक बोगोर बोगोर मागणें करूंक गरजेचें. पवित्र आत्म्याक बोगोर बोगोर उलो करूंक गरजेचें. जेजून आमकां हें फुकट देणें दिलां, व्हडांतलें व्हड देणें दिलां. ह्या देण्याचो फायदो काडूंक गरजेचें. तेन्ना की आमी खरी क्रिस्तांव कशी आमी जातलो. प्रितीच्या भयणी भावांनो, आयज पवित्र आत्म्याक आयज पवित्र सभेचो जल्माचो दीस. पवित्र सभा घडलेलो दीस आयज, बर्थ ऑफ द चर्च. आनी आयचें पयलें वाचप आनी शो ऑटोमान हे दोनूय हे आमकां थावे कोत्ता. दोन घडण्यो आमकां नव्या करारान आमकां दाखोळ कोत्तात. पवित्र आत्मो देंवलो पळय ती. एक दोदुताचे इतिहासा वयलें वाचप, पयलें वाचप, आनी दुसरें शो ऑटोमान बागेवन जुवांचे शो ऑटोमान. पयल्या वाचपान दोदुताच्या इतिहासान पवित्र आत्मो देंवलो. कशे भाशेन देंवलो ते बरे भाशेन दाखोळ कोत्ता. झुणझुणीत वारो मारलो, आवाज आयलो, आनी एक वारो कसो गेलो, आनी जिब्याचे भाशेन उज्याच्यो जिबो कश्यो अपोस्तलांचेर पवित्र आत्मो देंवलो. काय बरें दाखोळ कोत्ता. जाल्यार जुवांचे शो ऑटोमान शांतिकायेन ग्रॅज्युअल प्रोसेस पवित्र आत्मो देंवलो पळय ताचो आस्ते आस्ते दाखोळ कोत्ता. शिस्त भिरांतीन भितर आसलेले, दारां बंद करून आसलेले, भियेल्लेले ते, आनी हांव चिंतून जेजू तांचे मदें उत्पन्न जाता. थंयसर उबो रावता आनी उबो रावून जेजू ताका म्हणटा, शांती तुमकां. ताका पाठयता, स्वास सोडटा, पवित्र आत्मो दिता तांकां, आनी तांकां वचात, शो ऑटोमान परगट करात. हो मिशनरी कमांड तांकां फाव कोत्ता. स्वास सोडून पवित्र आत्मो तांकां दिता. प्रितीच्या भयणी भावांनो, दोगूय बरोवणार जावं दोदुत्याच्या इतिहासा वयलो जुवांवचे शो ऑटोमान वयलो वेगवेगळो. जुवांव आनी लुकास डिफरंट सिट्युएशनान ताणें बरयलेले, डिफरंट कॉन्टेक्स्ट, आनी लोकूय दुसरो वेगवेगळ्या लोकांक ताणें बरयलेले. ताका लागून ते भाशेन ताणें बरयलां. पूण दोनूय वाचपां आमकां एक थावे कोत्तात. जेजून पवित्र आत्मो शिसाचेर पाठयलो, एक फुकट देणें ताका दिलें, आनी जेन्ना हे पवित्र आत्म्याचे कुरपेन आनी बळान ते भरले, ते गेले आनी नेटान जेजूक ताणें परगट केलो. नेटान जेजूक परगट केलो. प्रितीच्या भयणी भावांनो, तोच पवित्र आत्मो आमकां जेजू दर दिसा जेन्ना आमी मागता तेन्ना आमकां फाव कोत्ता. जेन्ना कोणूय एक मनीस एक संस्था घडटा तो जाल्यार ऑर्गनायजेशन वो इन्स्टिट्यूशन घडटा जाल्यार तो घडणार, घडून मेलो तो जाल्यार दुबा वयरेत ताची संस्थाय मोडटा, कोसलोटा, सकला पडटा, आनी आमी जाणो रोखडीच पडटली. पूण पयत सभे तो हें सांगना. जेजू पयत सभा घडली, पूण ती जेजू मरतोच पुनर्जीवन जातोच ही पयत सभा कोबार सांगना. व तेंच जालें, ती वाडत गेली, शिस्त वाडत गेले. वेगवेगळ्या गांवांक देवाचें उतर ताणें परगटलें. आनी आयज हेच पयत सभेचे वांगडी हांव आनी तूं. पूण ही पयत सभा फुडें वतली तो जाल्यार आमी पयत आत्म्याचे कुरपेन आनी गोठायेन आमी जेचे नीज परगटणार जावंक गरजेचें. जेजूच्या वावरान पयत आत्म्याचे कुरपेन आमी तांकां दिवंक गरजेचें. आनी एक घडणी सांगता. इग्नस पाडोस्की हो पोलंडाचो फामाद पियानिस्ट आनी म्युजिशियन. ताचो कॉन्सर्ट आसलेलो. एका वयन आपणाच्या 5 वर्साच्या भुरग्याक कितें म्युजिकाचो मोग ताच्या काळजांत रिगोवपाक लागून ताका ह्या कॉन्सर्टाक व्हेलो आनी मुखार स्टेजी मुखार टिकेट काडली. जेन्ना स्टेजी मुखार तो आसलेलो पळय तेन्ना थंयसर बसलेलो
थंयसर ती आवयची एक आदली इश्टीण मेवली. ती इश्टिणी लागीं उलोवंक लागली. उलयता प्रोग्राम सुरू जालो. स्टेजीली लायट ऑन जाली. स्टेजीची लायट ऑन जाली तो जाल्यार थंयसर पियानो आसलेलो. पियानोच्या स्टुलाचेर कोण बसलेलो काय? हो ल्हान भुरगो 5 वर्सांचो भुरगो थंयसर बसलेलो. बसोन ट्विंकल ट्विंकल लिटील स्टार हें तो वाजयतालो. जेन्ना तो वाजयतालो आवय सारकी नवस जाली. कित्याक तरी ताका आपोवंक म्हणून गेली जाल्यार तेन्नाच इग्नास पडस्की भितर सरलो. तो वाजयता तो पळयले त्या भुरग्याच्या कुशीक रावलो. आपणाचो दावो हात थंयसर घालो आनी तो वाजयतना ताका म्हणलें तूं स्टॉप जायनाका, वाजयत राव. हो ल्हान भुरगो वाजयत रावलो. ताणेंय ताका पिलस घाले आनी आपणाचे दोनूय हात वापरून इतली बरी दोगांयनी ल्हान भुरगो 5 वर्सांचो आनी फामाद पियानिस्ट इग्नास पाडोस्की आनी इतली बरी म्युजीक रचून हाडली की सगल्यांनी खबर जातच उबे रावून तांकां ताळयांचो पावस दिलो. प्रितीच्या भयणी भावनो, पयत आत्मो आमकां देवान दिला. जेन्ना पयत आत्म्याच्या आदारान आमी बेश्टे चालती कालती क्रिस्तांव आमी, पूण पयत आत्म्याच्या आदारान आमी जेजूक परगट करूंक शकता. आमच्या जिवितांतल्यान ताचे नीज पाटलावदार आमी जावंक शकता. आमच्या बऱ्या पुण्यांतल्यान ताका आमी गवाय जावंक शकता. हेंच करूंक आयची परब आमकां उलो करता. पयत आत्म्याची कृपा आनी बळ ह्या मिसाच्या बलिदानान मागुया. सगळीं उबे रावया. आमचो बाट एकाच देवाचें उच्चारून सगळीं बरोबर म्हणुया. सत मानता देवा, सर्वपदीदार बापा, स्वर्गार आनी पृथ्वीच्या रचणारा आनी जेजू क्रिस्ता ताच्या एकल्या पुता आमच्या सोमयान तो पयत आत्म्या वरवीं सरमलो. आंकवार मरेताय सरमलो. पोंस दिला काल ताणें कोस कोसले. ताका कुसार सोडलो. तो मेलो आनी ताका निपिकी पिलो. तो मेल्यांतलो मदें देंवलो. तिसऱ्या दिसा मेल्यांतलो जिवंत जालो. स्वर्गाक चडलो. सर्वपदीदार देवाच्या उजव्याक बसला. थंय तांचवी आनी मेल्यांची मनसुबी करूंक येतलो. सत मानता पवित्र आत्म्यांक, कातोलीक पवित्र सभेक, भक्तांचो एकठार, पातकाचे भोगसणे, कुडीचें जीवनपण, सासणाचें जिवीत. आमेन. थोडेशे फ्रांसीस आमच्या पाप साहेबान आनी पवित्र सभेच्या सगळ्या फुडारांनी पवित्र आत्म्याच्या बोलान चलून आमकां पवित्र आत्म्याच्या देण्यांनी वाडोवंक सगळ्या आदार दिवंक बापा लागीं मागुया. आमचे मागणे आयकून घे बापा. आमच्या सरकारी मनशांनी गरजेची सेवा करून गरिबांचें जिवीत हलू करूंक आनी गरजेवंतांक सदांच तांणी आदार दिवंक तांचे मनान उजवाडाय म्हूण बापा लागीं मागुया. आमचे मागणे आयकून घे बापा. हॉस्पिटलांनी आनी आपल्या घरांनी जायतीं आमची जाणटी आनी पिडेंत आसलोलीं वेगवेगळ्या कारणां खातीर कश्टावतात. तांणी आपल्या कश्टांत जेजूच्या कश्टांचेर नदर मारूंक बापा लागीं मागुया. आमचे मागणे आयकून घे बापा. देवाची भक्ती फकत ओतांनी आनी आमी करिना जावं पूण प्रिती सेवेच्या पुण्यांनी नवो समाज आमी बांदून हाडूंक बापा लागीं मागुया. आमचे मागणे आयकून घे बापा. भोव मोगल बापा, तुज्या आज पयत आत्म्याचे कृपेन आनी घोटायेन तुज्या पुताचे नीज गवाय आमी सांग. तुजी कृपा आनी बळ आमकां फाव कर. आमी मागता क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं. आमेन. वेदीचेर उंड्या सोवे आमची काळजां दवरता. सुखानी दोग स्वर्गाम गेले जेजो तुका भेटयता. सुखानी दोग स्वर्गाम गेले जेजो तुका भेटयता.
उदकाच्या तेंब्यावरी आमकां तुज्या रोगतान कुर्साचेर तुजे बरी जेजो मनशा तारणान कुर्साचे तुजे बरी जेजो मनशा तारणा आत्म्याचो उजो देवोन निर्बेलामचो योन करोंग बापाची नदर पडों जेजो तुकास्तो देखून बापाची नदर पडों जेजो तुकास्तो देखून म्हज्या भाव भयणीनो म्हजें तुमचें बलिदान सोरपदिरा देवपाक मानतात असलें जावं म्हूण मागात हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमच्या नाके पयत शुभेच्छा आदावाक सर्वेस्पर मानून घेवन भोव मोगाल बापा तुज्या पुताचे बासवणे परमणे ताणेंच शिकयलेलें सगलें सोत पयत आत्म्या वरवीं आमकां उक्तापें जावं आनी ह्या योजनाचो गूट आमी दिसान दीस ओदीक वळखून तातूंत फावो ते परी वांटो घेवंक पावूं आमी मागतांव आमच्या सोम्या जेजूचे नांवेन आमेन. सरेस्पो तुमचे सवे आसूं तुमचे सवे आसूं आमची काळजां उबारुया आमी ती सर्वेस्परायताय उबारता सरेस्पराक आमच्या देवाक दिन वाचुया होय अशें करूंक फावो सरेस्परा पवित्र बापा सोर पदिदार आनी शासनाच्या देवा सोर कल्याणी सोद थाय आमी तुका दिन वाचूंक फावो हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो जाका तुज्या पुता कडेन एकवटून तुजी आपणायलेली भुरगीं जावच्या तुवें दयाळपणान आपयली ताचेर आयच्या दिसा तुवें पवित्र आत्म्यांक पाठयलोय आनी जसो पास्काचो गूट सुपुर्नायेक पावयलोय आयच्या दिसा पवित्र आत्म्यान सगल्या पोरसांक एका कोऱ्या देवाची वळख दिली आनी एकूच बाट उच्चारूंक मनशाच्या वेगवेगळ्या भासांचो एकूच नवो ताळो रचून हाडलो हे परी तुजी पवित्र सभा जल्माक आयली देखून पास्काच्या संतोशाच्या नादार उल्हासता सगलो संवसार आनी स्वर्गीचो सोल दलबार निरंतरी गायता तुजे मुखार पवित्र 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 दोलबरांचो सर्वेस्पर तूं स्वर्ग आनी संसार पडला तुज्या वैभवान तूं सर्गी तुका सोय सोय सर्वेस्पराचे नवीन येता ताका सोय तूं सर्गी तुका सोय सोय बापा खरोच तूं पवित्र तूं सगल्या पवित्रपणाची चोर तुज्या पवित्र आत्म्यांक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागतांव जावं ती आमकां आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची खूण आनी रोखोत आपलेच कोशेन कोस मरोण सोसूंक वेचे आदीं ताणें उणो घेतलो तुका दिन वाचून तो मोडलो तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हणलें वो तुमी समेस घेयात आनी खायात ही मोची कूड तुमचे पासत समोर पोंची तेच परी जॉन सतोच ताणें काल्स घेतली तुका नव्यान दिन वाचलो ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हणलें तुमी समेस घेयात आनी हातलें पियात ही म्हज्या रोगताची काल्स नव्यानी सासणी कराराचें हें रगत पातकाचे भक्षणे मेळच्याक तुमचे पासत आनी समेस मनच्या पासत ते वारयतले हें म्हज्या उगडासाक करात बाटाचो गूट परगोटुया सोम्या जेजू आमी तुजे म्हणो खाताव आनी कालसितले पियेताव तितले पावटी तूं वैभवानेसोर आमी तुजें मरण परगोटाव बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास कोत्ताव आनी हो जिविताचो उणो आनी सोडणीची काल्स तुका समर्पिताव तुजे मुखार येवंक आमची सेवा करूंक आमकां फाव गेले देखून आमी तुका दिन वाचताव आनी जेजूची कूड आनी रगत शेवतेल्या आमा समेस्तांक
पयत आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागताव. सोरेस्परा आखे तुमचेर विस्तारलेचे पयत सभेचो उगडास कर. आनी फ्रांसीस आमच्या बागयोन बापा, फिलीप नेरी आमच्या गोली बापा आनी सगल्या याज्ञिकी वर्गा बरोबर तिका प्रिती मोगांत वाडोय. पुनोन जेवणपणाचो भरोसो धरून मेल्यान ते आमच्या भाव भयणीची काकूत कर. तांकां आनी तुज्या इश्टागोतीन मेल्ल्या सुमेस्तांक तुजे परसोलेत मुखार मोल पोलोवंक फावो कर. आम्हा सुमेस्तांची दया करून आमी मागताव. आंकवार मारये देवाची माई सांगाती, बागयोन जुजे तिच्या पती सांगाती, बागयोन धोदुता, बागयोन जुजे वास आनी सोर काली तुका मानवल्यान त्या सगल्या भक्तां बरोबर सासणाच्या सुखान आमकां वांटो दी. ताचे सांगाता तुजी महिमा सोडूंक आमकां फाव कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. जेजू वरवीं, त्याच जेजू सांगाता, त्याच जेजू ताय. पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सर्पदिदार बापा, सर्वंतोन आनी वैभव तुका सासणाच्या ससनांक आमेन. आमच्या सुरंदाराची आज्ञा मनान धरून ताणें शिकवलेलें प्रार्थन धीर घेवन म्हणुया. आमचे बापा स्वर्गीच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवन, तुजी कशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो गिराय आयज आमकां दी, आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता, तशीच आमची पातकां भोगस, आनी आमकां तायेन पडोवन दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. सोरेस्परा सोर वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सोंसकाय आमकां दी. सोरींच्या सुखाक आनी आमच्या सुरंदारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बरोशेन उतरेकताव. तर आमकां तुजे उदार काकुतीन सोर पातकांतली सुटोय आनी सोर आकांतांतली वाटाय. कित्याक राजवट की पदवी आनी महिमा ती सासणाच्या सासनाक सोमिया जेजू क्रिस्ता तुवेंची आदोदताक म्हणले. तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचे न्हय पूण तुजे पयस शुभेच्छा बाटाचे दिश्काल आनी तुजे गोश्य प्रमाणे तिका शांती दी आनी तुवें तिका एकपटान सांबाळ. सची येता आनी रासवो चलयता सासणाच्या ससनाक आमेन. सोम्याची शांती सदांकाल तुमचे सव्या आसूं. तुमचे सगळे आसूं. एकामेकाक मोगान शांती दिवया. देवाचे शेले संवसाराचे पाप काडलेले आमची काकूत कर. देवाचे शेले संवसाराचे पाप काडलेले आमची काकूत कर. देवाचे शेले संवसाराचे पाप काडलेले आमकां शांती दी. हीच ती देवाची शेली संवसाराचे पाप काडटा ती. शेलेच्या जेवणाका पयल्यान ती आमी सगळीं सुभागी. सोमिया तुवें म्हजे भितर म्हाका पावना, पूण जे एकाच उतरान म्हाका भलायकी मेळटली. ओत्मीक कुमन्याचे मागणे. म्हज्या जेजू, भोव पवित्र संस्कारान तूं सदांच हाजीर आसाय म्हूण हांव सत मानतां. सगटां परस तुजो हांव मोग कोत्तां जेजू, आनी तुका म्हज्या वतम्यान शेवूंक हांव आशेतां. ह्या वेळार तुजें भोव अमोलीक मास रगत म्हज्यान शेवूंक जायना देखून ओत्मीकपणान तरी म्हज्या काळजान ये म्हूण हांव मागतां. म्हज्या काळजानूच आसलेल्या परी हांव तुका वेंग मात्तां आनी सगलोच म्हाका तुका एक वडटा. तुजेर सरशिल्लो कोड सरूंक कधीच म्हाका निर्मू नाका अशें जावं. प्रार्थया. बापा, सगळ्या देण्याच्या दातारा तुजी पवित्र सोबेक सोर्गीच्या देण्याने तूं बोदताय. तर तुवें दिल्या ती कृपा सांबाळ आनी आमी आतांच घेतिल्ल्या ओत्मीक पोशणा वरवीं पवित्र दिसान दीस वदीक आमकां आपले यादीन घेवन आमच्या काळजांनी आपल्या मोगाचे राग सोडो आनी सोडोवण्याचें फळ आमचे जिणेंत वाडो. आमी मागता पुता जेजूचे नांवेन.
सोयिस्पोत तुमचे सवे आसूं तुमचे सवे आसूं आनी सोर पदिदा देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मा तुमचेर आशिर्वाद घालूं आमीन. वचुया क्रिस्ताचे शांतीन आनी मोगान तुमकां धाडटा देवाचे अनुग्रह. ये आत्म्या बापाच्या